आदल्यो रित्यो सांबावल्यो खोरेंच पुरवो जाग दिवंक जाय वालोर आदी आनी आतां घोडटा तें पळोवन आंगान मोज्या सुट्टा जोर आदल्या तेंपार गांवान फेस्त येतकच सोयरी शेजारी एकठांय जाताली एकामेकाक आदार दिवन आमकां रुचीक जेवण रांदताली आतां पळयल्यार सगळेंच बदल्लां आदी जातालें तें आमी विसरलीं घरान भोंवतणी रांदतात आतां जेवणां सगळीं रेडीमेड जालीं.